इशू असा की होंडा विजेच्या खांब्याक लागून एक युवकाचो जीव गेलो। हेजेर तुमकां कितें उलोवपाक सोदता? पळय कितें आसा न्ही, म्हाका न्हू एक फावटी अशी तिडक मारता, पूण सांगतलो कितें, विश्वजीत राणेचें सगळ्यान पयलीं हांव अभिनंदन करता, थँक्यू म्हणटा ताका की चंद्रू गांवकाराच्या घरा कडेन वचून ताणें डायरेक्ट ताका एक 5 लाख दिले, जावं तेज्या भुरग्याक लागून शिक्षण आपूण पळयतलो अशें सगळें ताणें सांगलें आनी बरें दिसलें आयकोन। पण कितें करता इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो आमदार ढवळीतूच भोंवता आनी कांय काम करिना। प्रत्येक फावटी तो सांगता अशें कोण तरी खांब्यार चिटकून मेलो जाल्यार तो सांगता ना चवकशी करतलो। मग दुबाव मारता म्हाका तेजेर, कितें म्हणून की तो जो लोक युनियन आसा आनी युनियनान आवाज बी काडटा तांकांच वयर चिटकून बी मारता काय कितें? FIR करपाक जाय हेज्या नांवार। कितले फावटी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हे अशें आतां भुरगे गेले, लास्ट टायमार बिचोलेचो हे गेलो आनी एकदां आनी खंयसून हे गेलो, हे चालूच आसा। ढवळीकाराक पडून वचूना। ढवळीकाराक कितें दिसता आपल्या हितून मडकय कोणाक पत्रे दिले, कोणाक म्हणजे कंपाउंड बांदून दिले, ताका परत जिखून हाडटात लोक न्हू म्हणून व्हडले शाणपणां करता तो। सनातनांनी करता, लोकांच्या भुरग्यांक असो वाटता एखादो भुरगो घरान वावरपी मनीस वयर चिटकून मेलो, त्या बायलेचें कितें, त्या भुरग्यांचें कितें? विश्वजीत राण्यान 5 लाख दिले म्हणून तूं सुटलो म्हणून जायना। तुवें खरें म्हणून जाल्यार थंय पर्यंत वचूंक जाल्लें। डिपार्टमेंट ढवळीकारा कडेन आसा। ढवळीकर फक्त त्या हातुणा पोरांक घेवन न्हिदपाक काय स्कॅमी करपाक? PWD नासतना सुद्दां तुवें कांयच बरें करूंक ना आनी आतां आनी तूं करतलो हय? PWDचे अशेंच तुवें पाड घालून दवरले सगळे। ते भुरगे कितले तरी वर्सां आसा तांकां दवरले सोसायटी घालून, तांकां पोरांक बाबड्यांक ते फिक्सूय करूं ना, कोर्टान वयता नासता हेवटेन तेवटेन, फक्त सोसायटी करून दवरल्या। तुका जर गरज नासली जाल्यार तुका दवरलेले कित्याक? आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचेर तूं पाड घालूंक लागला। तुका मरे खरें म्हणून जाल्यार न्हू धांवडोवन घालपाचें हे लोक मिनिस्टरांक, हेका खरें म्हणून जाल्यार चीफ मिनिस्टराक हांव सांगूंक सोदता, हो फक्त इन्क्वायरी करता आनी दवरता म्हणून। इन्क्वायरी करतलो हांव, इन्क्वायरी कितें करतलो? हां बिचोलीचे हेजे वेळार आमी इंटरफियर जाता म्हटलें म्हणून तिका रोखडे सगळे पयशे बी धाडल्या। आतां ह्या बायलेक रोखडे ती बायलांक विधवा जाल्ली आसा तांकां सगळ्यांक कामाक लाय न्हू ते कर न्हू। तुजें कांयच भाशण ना, फक्त आपूण हें करतलो, इन्क्वायरी करतलो। इन्क्वायरी कसली मोड्याची करता हे? मोड्याची करता? तुज्या घरान अशें कितें जालें तूं इन्क्वायरीच करीत बसतलो? पळोवपाचें जाय, इन्क्वायरी करपाक जाय। अरे तो खांब्यार चडटा तेन्ना खरें म्हणून जाल्यार ती फूल लायन बंद करता। फूल लायन जेन्ना बंद केली जाल्यार कोण वचून तो चालू केलो? म्हणजे ताका मुद्दम वयर चडल्या उपरांत चालू करपाक लागून तुवें बी मनीस दवरलेलो काय कितें? अशें म्हाका दुबाव मारता हेचेर ढवळीकाराचेर की तुवें तो मनीस तो चडला मरे लायट ऑन कर मागीर परत पाले, हें कितें? अशें कितें केलां आसतलें जाल्यार कसो वयर चडल्या उपरांत लायन सगळी बंद आसतलें ताका शॉक लागून तो पडलो? कळना, दिसना? आमदारान केलें आपलें काम, तेजें कामूच तो आपल्या लोकांक सगळ्यांक सांबाळून दवरता। तो एकूच आहा सांबाळून दवरतलो, बाकीचे सगळ्यांक काय ना, एक दुरीकशे बांदून दिता, एक पत्रेशे घालून दिता, जालें। अरे तुमकां जर गोंयभराचे तुमकां जर हें ना जाल्यार तुमी ते डिपार्टमेंट कित्याक घेता? खातें कित्याक घेतात? मिनिस्टर कित्याक जातात? आमदार म्हणूनच रावा मरे। चोरूंक जाय तें बरें कळटा तुमकां, चोरूंक जाय तें तुमकां बरें कळटा। लोकांक दितना तुमच्या हात बरे अशें फाटी रावता मरे, तेन्ना तुमकां येना चवकशी करता खंय? ते चंद्रूचे आतां हें जालें, तेज्या घरान कोण आसा, कित्याक तूं गेलो? आमदारान आपलें काम केलें, तुजें काम न्ही, तूं मिनिस्टर न्ही, कितें करूंक सोदता तूं ढवळीकर? फक्त व्हडली झेतां उलयली म्हणून जायना, झेतां उलयली म्हणून जायना, कितें तरी काम करपाक जाय। तूं धाड मरे तुज्या हातांतले पयशे धाड मरे, 5 लाख तुय धाड मरे आनी तेज्या बायलेक ताबडतोब जॉबाक घेता म्हणून सांग मरे, तें जायना तुजे कडेन? तेणें आतां तेज्या भुरग्यांची अभ्यासाची हेजी तेजी शिक्षणाची सगळी काळजी घेता म्हणून सांगलें। तूं कितें करता चवकशी? तुका इन्क्वायरी ऑफिसर म्हणून बसयता आतां। तुका फक्त न्हू खंय तरी एक टेबल घालप आनी एक बूक दिवप तुका, बस बाबा ह्यो फायली बिली तुका इन्क्वायरी ऑफिसर म्हणून बसोवंक जाय। तुका आनी मिनिस्टर न्हू, लज करता मरे प्रत्येक फावटी यांचे। कशें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान अशें जाता वयर चडल्या उपरांत जी लायन बंद आसा कशी चालू जाली, कोणें चालू केली, कसली इन्क्वायरी करता? मोड्याची। त्या दिसा जितले लोक कोण आसलेले कामाक तांकां पळोवपाची गरज आसा। त्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान जेन्ना आसा तांकां हें कितें हातोडी तेंचे कडेन ना, तांकां हातीन घालपाचो ग्लोव्ज ना, तांकां जी किट्स दिता ते किट्स तांकां दिल्ले ना। ते किट्स बिट्स दिवपाची गरज आसता ते तूं पळयना, फक्त तुका ओडपाक जाय तेंच पळयता। हांव खरें तुका सांगता, दुसरे फावटी न्हू अशें जायत न्हू FIR करची म्हणून लॅटर दिताले ढवळीकाराचेर, उगडास तेवढा।